भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. आयच्या दिसा ब्रेसराच्या दिसा विशेष रितीन घेवया उतार जर्माय चॅप्टर 1:18. मोगाचे न्हू जेरिको मागण्याचो चवथो दीस जावन आसा. देव तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. आयचो दीस आराम करता आसतना त्या सोम्याच्या उतरान बळवून जावन ताची सकत ह्या सकाळीच्या वेळा आमी अनुभव करता आसतना तेच उतार आमकां बरेपण लाबूं दी. तेच उतार आमकां धैर्यादी करूं दी. तेच उतार आमकां सक्तेन बरोवं दी. आज आमी उबारचे उतार 7 वर्ड ऑफ गॉड आमची काळजां आमची मौनां आमचे जिवीत बदलूं दी. सोम्या तुझे उतार या सकाळीच्या वेळार आमी उसारता आसतना त्या उतराचेर मग्न जाता आसतना त्या उतराचेर पातयेणी दवरून हो दीस तुज्या उतरा मरिफात आमी आराम करता आसतना सोम्या आमकां जाय आसली सकत बळ कृपा आमकां लाभय. सोम्या आत्मीक खाण डेली मान्ना तुझे उतार जावन आसा. तुझे उतारस हर एका दिसाचे खरे मान्ना जावन आसा. सोम्या आज तुझे उतराचेर पातयो हो दीस आमी आराम करता आसतना आमकां दी बळ घटाय आनी समजोणी जाणवाय. संवसारी आत्म्या बराबर आमी चलना आसतना तुज्या आत्म्या सांगात एक जावन तुज्या रास बांदून हाडूं तुज्या मोगात ते बळवून जावन जियोंक आमकां करपा लाभय. आज आमचे मदीं जायती भावणी सकाळी उठ्ठा आसतनाच पिड्यान आसा. सोम्या निरासल आसा. सोम्या अस्कसते आसा. सोम्या कोणाचे प्रेशर आयसला, कोणाचे शुगर आयसला, कोणी मानसिकान आसात, कोण डिप्रेशनांत आसात, या कोणी वाटिको म्हणली पिडा आज अटॅक जाला जावं फुडो. मायग्रेनाची पिडा अटॅक जाला. कोणाकी आसाय आज आमच्या कुडीर बोरला जावं फुडो. सुटसुटीत नासतना ग्लावजीने जावन त्या सुवातेर बसला जावं फुडो. हे सोम्या आज तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकय. आमचे जिवीत परसाळी कर जेजू. तुझ्या आत्म्यान
तुझ्या पदवेन तुझ्या सक्तेन या सकाळच्या वेळा आमकां भर सुमया. हे तुझे उतार आमच्या मोदे दवर, या उतराचेर पातयेणी दवर, या उतराचेर भरोसो दवर. आज हो दीस आमी आराम करता आसतना ब्रेसर असो धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या. कित्याक तुजोच हांव मोग करता जेसू, तुझ्या शिवाय दुसरी वाट म्हाका ना. कित्याक आयसाया 41:10 म्हणटा की तूं भिया नाका, हांव तुजो देव तुझ्या सांगाता आसा. जफानिया 3:17 हांव तुजो देव तुझ्या मोदे आसा. सगळे उतार प्रायच्या भाव भयणांनो, पिडेन वळवळटाल्यानो, कश्टान आसल्यानो, देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरता वयसल्यार, देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरता वयसल्यार, ते उतार तुमच्या भितरास घेतात वयसल्यार, ते उतार आमच्या मोतीत आमच्या काळजा भितर रिगता वयसल्यार आज सर्गीची सकल आमची जिवितां वाडून येता. वाडाय आमचो मावाड. घेया हो बायबल हातान, घेया हो बायबल हातान. उसारा प्रत्येक तर जर्माया चॅप्टर 1:18-19 उसारया. कित्याक हे उतरां सकत आसा, हे उतरां बोळ आसा. उतार म्हणटा की तुका एक गड शहर, एक लोकडाचो खांबो, एक काश्याची वणत आज हांव करतलो, आज हांव करतलो. न्हय की तूं भिवकुरो जावचो ना, आज तूं आज अस्कस जावचो न्हय. उतार आमकां भोव अपूर्व म्हणटा की जर्माया चॅप्टर 1:18 तुवें सगळ्या देशा विरुद्ध, जुदाच्या राया आनी फुडारा विरुद्ध आनी प्रत्येक तरा जणेकता विरुद्ध आज हांव तुका एक लोकडाचो खांबो, एक गड शहर, एक लोकडाचो खांबो, एक काश्याची वणत करतलो. परतर म्हणटा की देवास हांव तुका एक गड शहर, गड शहर. आज खंयच्या शहरांत तूं रावताय, आज भिरांतीन आसाय की काम मेळान रडोन आसाय की कंगाल जावन आसाय की खंयच्या शहर रावताय, पिडेर वळवळटे आसाय की हॉस्पिटल ऍडमिट जावन आसाय की दिसपडते आमच्या जिवितांत हे सगळे घडटे आसा, दिसपडते घडटे आसा. जावं आज ज्या शहरांत तूं रावलय, तुज्या पुताचे बिझनेस फ्लॉप जावन, जावं तुज्या पुतान तुका चीट केला की एवरी डे डेली प्रॉब्लेम्स आमच्या जिवितांत ग्रोथ जाता आसा. ते डेली मान्ना आमी रिसीव करूंक जाय. डेली प्रॉब्लेम्स आमच्या जिवितांत ग्रोथ जाता आसतना डेली मान्ना आमी रिसीव करूंक जाय. तेन्ना हे सगळे नेगेटिव्ह आमकां सोडून वता. आज प्रेसरा आमी मागया जेरिकोच्या या मागण्यात प्रत्येक तरा परतून म्हज्या फाटल्यान सगळी वडातल्या उसाणी कर. जर्माया 1:18 अशें उसाणी कर म्हणा. आज हांव तुका, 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 आज हांव तुका आज हांव तुका एक गड शहर, एक घट एक शहर, गड शहर, एक घट शहर, कमांडिंग वर्ड, कमांडिंग वर्ड. तुझ्या शहरांत ते रावल्ल्या जाग्यार तुझ्या भुंयचे देवाची बेसांवां देवन येवं दी. काय आसा उसल्या उतरांनी म्हणा. कित्याक म्हळ्यार देवसरां तुज्या जाग्यार, तुज्या सुवातेर, तुज्या घराब्यान काम करूंक नसो. देवाची उतार बळवंत उतार सगळे वडातल्या म्हणया. आज हांव तुका, आज हांव तुका एक गड शहर, एक घट एक शहर, गड शहर, एक घट शहर, एक लोकडाचो खांबो. एक लोकडाचो खांबो, सांगा एक लोकडाचो खांबो, एक लोकडाचो खांबो, सांगा एक लोकडाचो खांबो, एक लोकडाचो खांबो, एक काश्याची वणत, एक काश्याची वणत, काश्याची वणत, एक काश्याची एक वणत, काश्याची वणत एक काश्याची हांव वणत करतलो, हांव करतलो, हांव करतलो. हांव करतलो. वर्स 19 आम्ही घेऊया. जर्माया चॅप्टर 1:19 सगळी उसाणी कर म्हणा. ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली, ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली. दिसान दीस आमच्या जिवितांत झूज आसा. कोणी अचानक आमचे नांव पाड करता. जावं रोडार वता आसतना मुकलो गाडीवाला सडनली ब्रेक घालता, आमकां राग येयशे. म्हज्या मोगाचें आमकां कळीत ना, तो कित्याक ताणें ब्रेक केला आमकां कळीत ना. आमी सारके एडटा ताका. जावं आमी सिग्नल रावल्या वेळार कोणी विंडो धाडयता रोता टक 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 कर. आमचे कडेन सुटे पयशे ना, ताका कळना, तो परतून टक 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 करते रावता. जायते फुडें म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां आमचें प्रेशर वाडटा. जायते दिसपडत्या ग्रासांत, दिसपडत्या जिवितांत हर एका दिसा अस्कतकेची मोडा, उणेपणाची मोडा, कश्टाची मोडा, या विंगड विंगडची मोडा आमचे जैत वता. क्लेम कर म्हणया
ती सगळी तुझ्या विरोध झुजतली, ती सगळी तुझ्या विरुद्ध ती झुजतली, सगळी तुझ्या विरोध झुजतली. ती सगळी तुझ्या विरुद्ध पूण केदीस झुजतली, तुझे जैत वरची नांत, पूण केदीस तुझे जैत वरची ती नात. सगळी तुझ्या विरोध झुजतली. ती सगळी तुझे विरुद्ध झुजतली, केदीस तुझे जैत वरची नांत, पूण केदीस तुझे जैत पूण वरची केदीस नात. तुझे जैत वरची नांत, पूण केदीस तुझे जैत पूण वरची केदीस नात. तुझे जैत वरची नांत. पूण केदीस तुझे जैत वरची कित्याक नात. तुका निवारूंक, कित्याक तुका निवारूंक, कित्याक तुका निवारूंक आज जण एकल्याची नांवां या सुमेच्या हाताच्या तळट्याची ताणें घातलेली आसा. जावं फ्रो जॉर्ज, जावं फ्रो मायकल, जावं फ्रो सँड्रा, जावं फ्रो प्रितिका, जावं फ्रो क्लॅरा, जावं फ्रो सुसान्ना, हर एकल्याची नांवां सुमेच्या हातान घातलेली आसा. आज आमचो पुरवसो, आमची पातळी तो सुमी जावन आसा, ते सगळे तुजे विरुद्ध झुजतली. पूण केदीस तुजे जैत वरची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर सगळे म्हळ्या कित्याक तुका निवारूंक, कित्याक तुका निवारूंक, तुका निवारूंक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवय आसा. हांव तुझे सवे उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वे सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतयलाय. मुझे नाव तुझ्या हाताचे तुवे कांदे, म्हजें नांव मुझे नाव तुज्या हाताच्या तुझ्या हाताच्या ताळवेर तुवें कांतयलाय. ताळवेर तुवे कांदे, रात आनी दीस रात आनी तूं दीस म्हजो मोक्कर नासाय. तू म्हजो मोकर येसू म्या जेजू, वय सोम्या आवस्का जावन आसा. आवस्कत तो जावन बळवंत जावन आसाय. तू बळवंत तो जावन बळवंत जावन आसाय. तू बळवंत जावन या आसाय. सकाळच्या वेळार या सकाळच्या तुझी वेळार दैवी सकत तुझी दैवी म्हज्या सकत जिवितांत देवन येवं दी. तुझ्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत देवन येवं दी. तुझ्या जिवितांत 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 देवन एक घडी आमची दोळे आमी धांपया वेळा सांगा ते जेजू सकाळच्या वेळा तुजो मोग करता जेजू. तुज्या पांय तळा आज हांव रावता. बाये तुज्या पुतान खंयी तुका अन्याय केला, चीट केला म्हणून सकाळच्या वेळा खंतीन बुडा नाका. इतली वर्सां म्हज्या पुतान कांयच केल्लें ना. साफरकचे सत्व कळीस जाला म्हणून तूं टेन्शन रावं नाका. समर्पित कर सुमेच्या हातान आनी त्या जेजूक सांग कोणें म्हाका चीट करूं दी, कोणें म्हाका अन्याय करूं दी, कोणें म्हाका वायट करूं दी, कोणें म्हाका सकयल घालूंक चिंतूं दी, म्हज्या कामांतल्यान काडूंक चिंतूं दी, म्हजे नाका जाल्ले अपराध माडूंक चिंतूं दी. हांव तुजेर मात्र भरवसता, तुजेर मात्र पातयेता, तुजेर मात्र विस्वास आसता म्हणून त्या जेजूक सांगा हांव तुजो मोग करता जेजू म्हणून काळजांतोर मागया वेळा. तुझो हांव मोग करता, Jesus, we praise you, Lord. Thank you, Jesus. तुझो हांव मोग Lord, send your power. तुझ्या आत्म्यान बोर या लाईनीर असले हर एकल्या बाबणा तुझ्या आत्म्यान बोर जेजू, तुझ्या आत्म्यान बोर जेजू. तुझी कृपा वतय जेजू, तुझ्या रक्तानी तळकर जेजू. तुझ्या पाय तळास आज हांव रावता जेजू. तुझ्या पायात जेजू तुझ्या दैवी सत्यान आज हांव बोर. तुझी पदवी आमची चिंता होते, तुझी पदवी चिंता होते जेजू. तुझी कृपा तुझी सगळं चिंता वाढवून दे, वाढवून दे, वाढवून दे. तुझ्याच पाय तळास हांव रावतलो. देवाचे उतार आज नियाळ करता आसतना परतून फुडें आमी गायन घेवच्या पयले एक ल्हानशी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचे न्हू पयलें आमी सांपडच्या आमच्या मिसअंडरस्टँडिंगा द्वारे जायते वर्सां पयलें एक याचकाची म्हाका वळख आसली. याचकान सांगलें उतार म्हाका उडास आसा. एक दीस याचक मिस जावन आपले डेली मागणें जावन ताका शुगर आसली. हेर देवर वॉक करून वता आसतना हांगा एक भयण तिका वाटेर मेळ्ळी आनी
वॉक करून वयता आसतना सडनली गांवांतून फोन येयलो की तुजी आवय कठीण सीक आसा. आनी त्याच खंतीन आसलो एक आनी मुतींत मागणे करून वॉक करून वयता आसतना मुखार एक भयण 5 वर्सां जाली आनी तिणें गुड मॉर्निंग फादर म्हणलें. त्या फादराच्या मुतींत ना कित्याक म्हणल्यार तो आपल्या आवयचे ते टेन्शनार आसलो आनी मुती फुडें म्हणून ताणें त्या ध्यान दवरूं ना आपल्या वाटेर तो वेते रावलो. सुमार ही भयण पळोवंक कसो लागली. हिच्या मुती मिसअंडरस्टँडींग जालें. ह्या सगळ्या गुड मॉर्निंग म्हणलें, ह्या सगळ्या गुड मॉर्निंग म्हणूं ना. ताच्यात लागून गेलो तो ताचे मुकल्यान ते एक जण आनी ग्रूप आयलो ती की आतली. ताणें म्हणलें गुड मॉर्निंग फादर. फादर गुड मॉर्निंग म्हणा लागलो आनी मुखार ह्या भयणीन पळयलें. म्हज्या मगो चेडूं ह्या भयणीच्या मदीं व्हडलें मिसअंडरस्टँडींग जालें. फादर म्हाका गुड मॉर्निंग म्हणूं ना, तांकां गुड मॉर्निंग म्हणलें. बट म्हज्या मगो चेडूं जेन्ना ह्या गॅपांत ह्या भयणी गुड मॉर्निंग म्हणच्या 5 मिनटां पयले ताच्या घरांतून कॉल आयलो. तांतूच तो त्याच टेन्शन आसलो, आपल्या मोती मागणे करनासलो. मुखार वयता आसतना बाबान परतून फोन केलें. पळय गॅप. बाबान परतून फोन केलें, आमी एडमीट केला, नथींग वरी, तुवें कांय भिवची गरज ना. ते बुजवणेचे उतार ह्या जगाच्या मायंडान म्हणले. इल्लेशी खंत ताची उणी जाली. मुखार वयता आसतना आनी इल्लेशे अर्दे वर मुखार वयता आसतना आनीक ग्रूप मेळ्ळो. त्या दळा ताची मुती जाली इराराय पयस गेली. त्या ग्रुपांनी मुखार पळयलें, गुड मॉर्निंग म्हणलें, बाय म्हणलो पाद्राप. हे सगळे ह्या भयणीन पळयलें. पळय एक अर्द्या वरा भितर कितलें सिट्युएशन क्रिएट जालें. ती शांत रावूं ना. तिणें आनी कोणाक सांगलें, तिणें आनी कोणाक सांगलें. म्हज्या मोगाचें न्हू एक व्हडले प्रॉब्लम्स त्या सुवातेर क्रिएट जाले. मागीर ह्या जाका कळ्ळें आनी ह्या जाका त्या भयणी आपयलें, बाये आय एम व्हेरी सॉरी. कित्याक म्हणल्यार तुवें म्हाका मेळच्या पयले 5-7 मिनटां पयले म्हज्या घरांतून फोन येयलो आनी विशय अशे आसलो. आनी इल्ले मुखार हांव पॉयंट करता आसतना क्विकली तेणें हॉस्पिटलाक व्हरता आसतना फोन केलो. तेणें हॉस्पिटलान एडमीट केलें. इवन 15 मिनिट्सांनी म्हजी आवय नॉर्मलाक केली. म्हज्या भावान म्हाका कॉल केलें. तेन्ना इल्लेशी म्हजी मोत शांत जाली. मुकलो ग्रूप त्या गायजानाचो आसलो. ताणें त्या गायजान गुड मॉर्निंग म्हणून व्हडल्यान म्हणटा आसतना म्हज्या मोतीन तें कांयच उरोना. गुड मॉर्निंग भितर इकलें. हांवें तांकां गुड मॉर्निंग म्हणलें. इतलेंच की तुवें म्हणटा आसतना ही परिस्थिती आसली, ताणें म्हणटा आसतना ही परिस्थिती आसली. त्या खातीर कितेंय मिसअंडरस्टँडींग जाला, आय एम व्हेरी सॉरी. त्या भयणी त्या दाळा कळ्ळें की वय हांवें चूक केला. कित्याक म्हळ्यार जावं फुडें पात्र एवरी डे म्हाका गुड मॉर्निंग म्हणटा तोच म्हणटा. आज हांवें म्हणटा आसतना ताणें म्हणूनच जाला खंयच्याय तो कश्टान आसा, खंयच्याय तो टेन्शनान आसा. त्या दीस रडोवन ती म्हणूंक लागली की फादर आय एम व्हेरी सॉरी. कित्याक हे म्हजें मिसअंडरस्टँडींग जावन आसा. कित्याक हांव पळयता म्हजो तूं म्हाका जायतो तुवें आदार दिले. तुवें म्हाका संस्थेन मुखार हाडलें. थोड्या ग्रुपान तुवें घालाय म्हाका एक्टीव म्हणून तुवें मुखार हाडलें. एक ल्हानशा गुड मॉर्निंग खातीर हांवें थोड्या जाणां तुजें नांव पाड केलां. म्हाका बक्षया फादर. मात्र न्ही ती गेली कोणा तिणें नांव पाड केलां तांकां मेळ्ळी. आनी म्हणाल म्हजी गलती ह्या जाकाची न्ही, म्हजी गलती. कित्याक ल्हानशा उतराद्वारे हांवेंच ताका सकयल घालें. कित्याक ताणें म्हाका जायते फुडें वयर उबारला, जायते फुडें वयर उबारला. हांवेंच म्हज्या करण्याद्वारे हांवें सकयल घालें. मोगाचें न्हू जिवितांत हर एक चलता जिवितांत अशेंच घडटें आसा. जावं फुडें संघ संस्थेंत, ग्रुप्सांत, कुटुंबांत, काम करच्या सुवातेर हर एक असो कितल्या बरें 2 म्हयने काम करता, काम सोडटा. कित्याक तो म्हज्या विशयान कितें म्हणटे आसा, तो म्हज्या टार्गेट करते आसा. नो, कोणी तुका टार्गेट करूं दी. बस जेरेमिया 1:19. कित्याक तुजेर केदीस जैत उरची ना. तुजो देव तुज्या सांगात आसा न्ही. त्या कामाक तुज्या देवान पावयला. आज पनेस्को कंपनी त्या कामाक देवान पावयला. तुका कुवेट देवान व्हेला. तर देव तुका सोडटा गी, देव तुका सांगता गी. आज जावफ्रो, आज तुवें सून कितें म्हणटा म्हणून दुबाव आसता जावफ्रो, आनी कोण कितें म्हणटा म्हणून दुबाव आसता जावफ्रो जाल्यार आज तुजो बरोसो समेचर आसता जाल्यार हेच दिसान दीस आमी एक्सेप्ट करूंक जाय. ल्हानशी मोड येतात डिलीट नाका म्हाका नाका. कित्याक म्हजी एनॉयटींग हांव उगडोवन घेना. म्हजो स्पिरीट हांव पाड करना. फाटल्यान कितें उलोवचें, सकयल घालचें, सोड सोडा. तातूंत कितलेंय डॅमेज जाता आसा. खंय डॅमेज जाता ओंटी न्ही, घरची आयदनां न्ही, आत्म्याक डॅमेज जाता आसा. त्या खातीर म्हाका आनी तुका देवान बरोवंत आत्मो दिला. तो आत्मो बरें करून सांबाळा. तोच आत्मो आमी घेवन सर्गीच्या राजवणीची
ब्रदर प्रकाश कितले मागणे करता म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्ही, कितलो मागणे पळयता म्हणल्यार इम्पॉर्टंट, हांवें न्ही तुवें सासणीची बी जोडयेची ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. हात आमच्या काळजात दवरयांगी आनी सगळे आमचे थोडे धांपया. कित्याक म्हज्या भितरी तुमच्या भितरी असलीच अस्खतकाय आसा. तो एनॉयटिंग आमी उगडोवचें नाका आनी सगळे सांगाता म्हणून सांगाय आवडा. प्रत्येक तुजो मोग करता, सांगा आज जाता तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आता आणि सदा सांग तुझ्याच पांयातला हांव रावता जेजू. वैसुम्या पाटी सरसो ना सुम्या तुझ्याच पांयातला आज हांव रावतलो सुम्या. पाटी सरसोना घेऊया 7 वर्ड ऑफ गॉड. या वेळा देवाच्या उतराद्वारी बळवंत साम 90 वर्ड्स 14 आमकां सगळ्या ह्या संकटांतून भायर येवंक देवाचे उतार आज म्हाका आनी तुका आदार दिता. आमच्या उपासर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास समका दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां तारणान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. साम 90 वर्ड्स 14 सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी, खाणा जेवणाची दादूसकाय पोटा, देवाच्या मोगाची दादूसकाय आमच्या काळजांत, हे दोन डिफरंट पार्ट्स जावन आसा. आत्मो चिन्ना कूड डिफरंट पार्ट्स जावन आसा. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर, जावं फ्रो थोडे एंटरटेनमेंट, जावं फ्रो मोबायल्स टीव्हीज एवरीथींग आमची बॉडी दादूसकाय करता. ओनली स्पिरिच्युअल दादूसकाय, ओनली वर्ड आनी देवाचो मोग आमच्या काळजांत दादूसकाय हाडटा आसा. सगळी आमी माग्या वेळा विशेष रितीन उसाणीकर अशें 7 पटी म्हणया. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. नमान मरे करप्यान बरलें समी तुजे सांगता स्त्रॅम दोस्तेव and slain for to Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 55 verse 22 दुसरे जेरिकोचे प्रेयर जावन सा 4थ्या दिसा तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो. आज कितेंय तुजे वोचे आसा या ब्रेस्तराचे सा सगळे सुम्या हांव तुज्या हातान दिता. जालें फिनिश्ड. परतू तुझे चिंतून बसचा नाका. जाल्यार आमी मनशां चिंते आसता. आज प्रत्येक उत्साहनिकन अशें म्हणया प्रत्येक तरां तुजे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांभाळटलो. तितलेंच पुरो तुजे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांभाळटलो. 7 पटी उसारा 7 पटी उसारता आसतना आमची सगळी मोत जेजूच्या मोगान भरून दी, दैवी शक्तीन भरून दी म्हणून म्हणया. तुजे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांभाळटलो. तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो. तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो. तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो.
तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळतलो तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळतलो तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळतलो नमान मेरे कृपयान बोलले समी तुझे संगता श्रेम देव and name for the Jesu. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 86 verse 10. Psalm 86 verse 10. कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव क्लेम करया कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव सकाळचे तुका आम्ही आराधन करता तुका स्तुती करता तुका वाकंटा सुम्या म्हणून विश्वासान त्या सुम्याचे नदर लावन ताचेर पातयणी दवर सगळे आयचे नेगेटिव्ह उत्सामुळे कोणी कितें म्हणटा जाल्यार आयकनाका नेगेटिव्ह तुझ्या आत्म्याक डॅमेज करून घेनाका प्रत्येक तरां दैवी शकत रिसीव कर म्हणया आमी कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव कित्याक तू एकलोच वर्तो विस्मिता तू करताय तू एकलोच देव नमान मेरे कृपयान बोलले समी तुझे संगता श्रेम देतोस देव and staying forth विषय जेसो भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm 90 verse 17 हांगा तर म्हणा सर्वेस्पर आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आता म्हणा आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर प्रत्येक इतलेच पुरो आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर आणि प्रत्येक तरा म्हणा सर्वेस्पर आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर एक सेंटेन्स बऱ्या रितीन बाहेट करून घ्या तुमच्या हाताचो वावर तो सर्वेस्पर देव सुफळ करतलो सर्वेस्पर आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं तुझ्या वावरांक आज कितेंय सोडून आसा देवाच्या हातांत समर्पित कर तसो सुफळ करता तुवें कांयच वरी करचे नाका ताच्या मोते कोणे गुंडे लागी म्हणची गरज ना कित्याक स्टार्टिंग वर्ड म्हणटा की सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं बरें एक नोट करा सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वावराचो फोड आमच्या हाताचो वावराचो फोड सुफळ करू आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर ते सेंटेन्स बरें कर म्हणया आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर नमान मेरे कृपयान बोलले समी तुझे संगता श्रेम देव and staying forth विषय जेसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm 102 verse 1 Psalm 102 verse 1 सर्वेस्परा मुझे मागणे ऐक मुझी बोब तुझेशी पावो तुझेशी कोणाची तोबिताची बोब पावली साराची बोब पावली प्रत्येक तने इस्रायल पोरजीची बोब पावली कोणाकी तने सोन घाले की देव त्यांच्या आधारा पावू नागी देवान आपल्या दुतांक त्यांच्या आधारा धाडू नागी या प्रेसरा तुझी बोब सरकार पावची नागी तुझे मागणे देवाचे पावचे नागी देव तुमचे कुमके घेवचे नागी देव तुमचे आधार घेवचो नागी देव तुमकां राखून व्हरचो नागी देव तुमकां सांबाळ व्हरचो नागी बोब मारया त्या सुम्या मुखार आणि जणकली 7 पुटी अशें म्हणया सर्वेस्परा मुझे मागणे ऐक मुझी बोब तुझेशी पावो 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 सर्वेस्परा मुझे मागणे ऐक
म्हजी बोब तुजेशी पावो Naman mereka pen berlalai sumi dia sangat asram dia stay and staying for the issue Jesus. भगवंती बरी देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm 61 verse 4. Psalm 61 verse 4. तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. सगळ्या भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, वडिलांनो, उतर प्रायचनो, तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा, तुमच्या नातरां खातीर मागा. ह्या सकाळच्या वेळा जेरिकोची वणत कोस्तोन पडल्या बरी, प्रत्यांची वणत कोस्तोन पडोवन दी. सुमेच्या पाकाटाच्या सावळेन सासनाक रावो, तो तांकां फोव करून दी. सगळे आमी ह्या वेळा हात उक्ते करया आनी विस्वासान सांगाता म्हणूया, तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. तुझ्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. Naman mereka pen berlalai sumi tuja sangat asram dia stay and stay for the issue Jesus. भगवंती बरी देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 7वे वर्ड ऑफ गॉड आम्ही असे उसाणी करते आसां. 7th वर्ड ऑफ गॉड प्रत्येक तरा Psalm 31 verse 17. Psalm 31 verse 17. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका, कित्याक हांव तुका उलो मारता. एकच सेंटेन्स 7 पटी उसारा. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका, कित्याक हांव तुका उलो मारता. तर तुझ्या पवित्र आत्म्यान, तुझ्या देण्यान, तुझ्या फळान, दैवी सक्त्यान म्हाका भर म्हणून आमचो हात आमच्या काळजात धर म्हणया. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका, कित्याक हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका, कित्याक हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. कित्याक हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. कित्याक हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. कित्याक हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. कित्याक हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. कित्याक हांव तुका उलो मारता. मोगाळा बापा, ह्या सकाळीच्या वेळा आमची अस्कत काय, आमच्या गुण्यापण, कोणा ॲक्सिडेंट जाला, कोणाक आज किमो आसा, कोणाक आज डायलिसीस आसा, कोणा ओपन हार्ट सर्जरी आसा, कोणा ऑपरेशन आसा, कोणा मेडिकल आसा, कोणा टेस्ट आसा, कोणाचो जन्म असो दीस, कोणाच्या काजार असो दीस, आज कोणाचे इंटरव्यू आसा आनी खंयच्या नव्या कामाच्या सोदण्यार आसा, कोणी ऋणकार येवचेर आसा, लोनाक एप्लाय करचेर आसा, गर्ल्स सेल करूं आयज पयली पेपरां स्प्रेड करचेर आसात. जेजू हे सगळी मांडावून उण्यापण तुज्या मुखार दवरता. सुम्या तुझ्या कृपेन बोर तुझे उतार आम्ही वाचला, उसारला, ते उतरांत आज बळवंत जाला. सुम्या आज आशीर्वादीत कर, बेसामानी बोर तुझ्या कृपेन बोर, दैवी शक्तीन भर म्हणून तुझ्याले परातून मागता. आमेन. नमान बरे कृपेन बोरले समिती संगत आश्रम द स्टेवन स्टेम फॉर द इशे जेसू. भगवंती बरी देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मगाचनो आज ब्रेस रसोदी सांजे 7 ते 9 वरां विशेष आराधना आसतले. फला महिन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोल 9:45 to 1:30 पर्यंत ट्रान्सलेट इंग्लिश आसा. तरणाट्यानो या वडा संख्यान आणि सुमेची दैवी सकत रिसीव करा. महिन्याच्या पहिल्या शुक्राला देव आमकां सण एकल्यांक हे 7 वर्ड ऑफ गॉड देवाच्या उतराद्वारे ब्लेस करून दी, अनॉइंट करून दी. काही आम्ही असे मिसअंडरस्टँड सापडले वयस जाला, कोणाच्या विशयान मिसअंड चिंतला ताचे सांगा. त्या दिस तुवें अशें केल्ल्याद्वारे म्हज्या जिवितांत मिसअंडरस्टँडिंग जाला आनी तुज्या विशयांत आमी कितें म्हणला, प्लीज म्हाका तें एक्सप्लेन कर, कित्याक तुवें अशें केलां, उलया, प्रॉब्लेम सॉल्व. आनी देवाचो आत्मो त्या सुवातेर आमकां काम करून व्हरता. भितरल्यान कितें डॅमेज जाल्लें वयस जाल्यार दनपराची आराधना जेचो कंप्लिटली पेकयतलो, गुण करतलो, सोडयतलो. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. रोजालीन म्हणली भयण बँगलोर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की फाटल्या 8 वर्सां तावन म्हजो घोव आनी हांव उलयनातली. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM चें मागणें हांवें भावार्थान मागलें. आनी आतां हांव आनी म्हजो घोव उलयतात म्हूण हांव जेजू क्रिस्ताक अर्गां आनी महिमा दिता.
अर्गा तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुम्ही कनवळूंचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मँगलोर थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की पयले म्हज्या भावाचें काजार आनी रोस बरे भाशेन जावंक, दुसरें ती दोगांय आयर्लंड बरे भाशेन पावंक आनी तिसरें म्हज्या बेस्ट फ्रेंडाक फायनान्शियल हेल्प, एक घर आनी बरें काम फावो जावंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 4 PM मागणें हांवें भावार्थान मागलें. आनी आतां म्हज्या भावाचें काजार बरे भाशेन जालें आनी तेजी आनी तेची बायलेची आयर्लंडाची विजा वेळार फावो जावन तेंचें इमिग्रेशन प्रोसेस स्मूथली जालें आनी ती आतां संतोशान आयर्लंड वचून पावला. तशेंच म्हज्या फ्रेंडाक एक बरें घर आनी बरें सांबाळाचें काम फावो जालां. सगळ्या म्हज्या विणवणेक दोनया जेजून जाप दिला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमयलां न्हय, द्रढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सोबे आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हिल्डा परेरा म्हणली भयण थाने थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजें धूव कॅनडान आसा, तेजे फिजिओथेरपीचे एग्जामान ते पास जावंक म्हूण आनी तशेंच म्हजे फ्रेंड मॅरी फर्नांडीसची सर्जरी बरे भशेन जावंक म्हूण हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 4 PM मागणेन हांवें भावार्थान मागलें. देवाचे व्हड कृपेन म्हजे धुवेन फर्स्ट अटेम्प्टान फिजिओथेरपी लायसन्स एग्जाम क्लियर केलें आनी ताका बरें जॉब फावो जाला आनी तशेंच म्हज्या फ्रेंडाची सर्जरी बरे भशेन जाली आनी ते आतां बरे भलायकीन आसा म्हूण हांव जेजू म्हज्या दोनयाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. मेका चॅप्टर 7 वर्स 7. पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजो पूत एका न्यू लायफ गर्ल सांगाता संबंदान आसलो आनी ह्या रिलेशनशिपांतावन तो भायर येवचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें भावार्थान कंटिन्युअसली वाचलें आनी दनपाराच्या 2:45 4 PM मागणेन हांवें भावार्थान मागलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां तो त्या रिलेशनशिपांतावन भायर येयला आनी तेचें काजार एका क्रिस्तांव चेडवा सांगाता बरे भाशेन जावन ती दोगांय खुशालकायेन आसा म्हूण हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन सोंपना, ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना.